सो हॅलो गाईज. हो मागेलो वाडो आणि तुमकां सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. आता हांव वयता बामणबुड्या वॉटरफॉलार आणि हो मागेलो फर्स्ट व्लॉग कोंकणी करता हांव. आणि म्हाका हिंदी उलोवपाक मातशी त्रास जाता. हिंदी शिकून कांय फायद ना म्हागेली. सो आतां हांव सकाळी फुडें उठून पापाक मातशें पावोवपाक वयता बामणबुड्या वॉटरफॉलार. थंय फुडें आमचे बारीकशें एग्रीकल्चर म्हटल्यार माडी आनी सगळी काजू बिजू आसाय. सो आनी हो रायट सायडीसान तुमकां खबर आसतलो गोंयकार सगळी भावांक आनी भयणीक आमचो बडसरेम हिल्स. आनी हो आतां 5-6 दीस जालो पावस झडटा आनी सगळे काबार करून उडयला हांगा. आनी म्हाका कांयच समजना. थोड्यांनी वांयगण बी रोवलें तें सगळें काबार जालें आसतलें. आनी हे आमचे लेफ्ट सायडीसान गॅरेज. तुमी केन्ना अशी येयल्यार सावथ गोवाक तुमी तुमची बायक बी कितें जाल्यार पळोवपाक शकता थंय. आनी आमी आतां वयता, स्लोली वयता. आनी म्हाजो व्हिडिओ काडटा आसतगीर मागेलो व्हिडिओ स्पिकर कितें तरी जालो आनी म्हाका वॉयस रिकॉर्डिंग जालना म्हाजो. आनी कितें सांगू तुमकां, म्हाका हिंदी उलोवपाक आनी कोंकणी मिक्स जाता हांगा. पूण तरी आसतना हांव सद्या आतां घरा कडेन येवन रिकॉर्डिंग करतां. सो हें आमगेलें बडसरेम हिल. केन्ना येवपाक शकता तुमी, विजीट करपाक शकता थंय. आनी आतां आमी रोखडांच पावतले बामणबुड्या वॉटरफॉलार. आनी मेन म्हटल्यार तुमकां ह्या व्हिडिओ भितर सांगपाक सोदतां, सो तुमी मातशी तुमगेली कॅर घेयात आनी फर्स्ट पावस स्टार्ट जाता तेन्ना तुमी वॉटरफॉलार विजीट करपा नाका. बिकॉज यू नो दॅट फर्स्टाकूच पावस येता तेन्ना फातर बी सगळी येताय आनी मातशें उदक बी क्लीन जावपाक जाय पडटा. उदक क्लीन उरताच, बट यू नो दॅट वॉट आय एम टॉकिंग अबावट. मदीं मदीं इंग्लीश उलयता हांव. सो आमी पावत पावत येयले अशें दिसता म्हाका. आनी आतां आमी पावतले बी. आनी आतां हांगा रस्त्यार सगळो कचरो जाला, पोतरो आनी सगळें येयला रस्त्यार. आनी आतां पावसा दिसान तुमी मातशी गाडी स्लो चलयात, बिकॉज आतां हो न्यू रस्तो जाला. आनी प्लस मागीर सद्या आतां कांय स्लीप जायना, पूण हो पोत्र्या लागून मागीर मातशी स्लीप जाता गाडी. सो चड सायडीच्यान घालपाक मातशी अवॉयड करात. बट एट युअर ओन रिस्क तुमी सारकी चलयात. आनी सदां गाडी चलयता आसतना हेल्मेट घालचें. आनी आमी स्लोली स्लोली 30 स्पिडीचेर येताय. एक आतां मोबायल धरला आनी व्लॉग करता. आज सद्या हेल्मेट बीन घालूना, स्लो वयताय. सो हें तुमी पळोवपाक शकता कितलें ग्रीनरी. आनी मेन म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता, म्हाका साम बरें दिसता हांगा ह्या रस्त्यान वयता तेन्ना. कित्याक म्हाका साम स्वास घेवपाक इतलो बेस्ट आवडटा सारको. बिकॉज हांव सद्या आतां वास्को शिपयार्डा एप्रेंटीस करता. सो म्हाजें मातशें बारीकशें इन्फॉर्मेशन शेअर करता तुमकां. थंय म्हाज्या आनी वास्को दिसूच काडपाक जायना. थंयसा वेगळेंच वातावरण अशें. आनी हांगा येतगीर म्हाका सामकें बेस्ट दिसता पळोवपाक. सो गायज, तुमकां म्हागे व्हिडिओ बरो दिसता जाल्यार मातशी सबस्क्रायब करात गोंयकार लोक, आमगेले सगळे भाव आनी भयण. आनी आमी पावल्ले आसा हांगा बामणबुड्या वॉटरफॉलार. सो हांगा उदक पडपाक स्टार्ट जाल्लें आसा. आतां हो पावस काबार जातलो 2 दिसांनी काय परत डायरेक्ट स्टार्टूय आसतलो काय कोणाक खबर. सो पळयात तुमी. सद्या इतलें उदक स्टार्ट जालें पडपाक. आनी हो सीन तुमी पळोवपाक शकता हांगा. आनी हांव पापाक वयर सोडून येयलो आनी हो तुमचे खातीर मातसो एक बारीकसो व्हिडिओ करया म्हटलो. सो तुमी अशें म्हाका सपोर्ट कराय. आनी म्हाका तुमी सांगाय फुडें असोच कोंकणी व्हिडिओ स्टार्ट करूं काय हिंदी मिक्स ऑर हिंदीच व्लॉग करूं. कोंकणीन मातशें उलोवपाक बरें पडटा, बट एकलो उलोवपाक पडटा मोटो व्लॉग बी करता तेन्ना. सो सगळें चिंतपाक पडटा कशें उलोवप कशें उलोवप ना तें. अशें वयता वयता उलयल्यार बरें दिसता.
पूण हांव सद्या हांगा घराडे येवन व्हिडिओ ऑडियो म्हाजो रिकॉर्डिंग केलो. आनी गायज तुमी मातशे प्लीज सपोर्ट कराय म्हाका. आनी हे तुमी बामणबुडा वॉटरफॉल पळोवपाक येवपाक शकता. सावथ गोंयाक काणकोणाक भाटपाल गेट आसा थंय साकून कारवार साकून येत जाल्यार रायट घेवपाचें आनी नॉर्थ आमचे मडगांव साकून येत जाल्यार लेफ्ट मारपाचें. भाटपाल गेट थंय साकून एक 10-12-13 किलोमिटराचे बी आसतलो. ओके, मागीर हांगासून डायरेक्ट तुमी नेत्रावळी वचपाक शकता. नेत्रावळी बीन त्या सायडीसान मागीर सगळे बरे बरे आसाय जागे, टुरिझम स्पॉट. पूण सद्या आतां तुमी ब्रेक घेयात बिकॉज दीस इज द स्टार्टींग ऑफ मॉन्सून, सो बेटर टू गो आफ्टर गणेश चतुर्थी आय थिंक सो. आनी थँक्यू सो मच तुमी हो व्हिडिओ फूल पळयलो म्हणून. आनी तुमकां फुडें एक बारीकसो परतून व्ह्यू दाखयता हांव आमच्या दोंगराचो. म्हाका आमगेलो दोंगर बरो दिसता, साप बेस्ट. थंय गेल्यार तुमी मातशे खंय तरी पावलाशें दिसता तुमकां. खंय म्हटल्यार कितें सांगो तुमकां, तुमी पळयल्यार कळटलें कितें तें थंय वचून. आनी नेक्स्ट व्हिडिओ खंयचेर येतलो खबर ना. सद्या मागे सगळें मिक्स जाल्लें आसा. थोडी समर सिजना बी काडले आसा व्हिडिओ, सो मिक्स टायम मेळटा तसो घालता हांव, अपलोड करता. सो आतां सद्या टायम बी कमी मेळटा म्हाका, पूण हांव मागीर बेस्ट ट्राय करता. आनी आतां तुमी हो व्यू पळोवपाक शकता, हो आमगे बडसरे मिल. आनी आतां सद्या शेत अजून स्टार्ट केलें ना, सो हांव ट्राय करतलों तुमकां आफ्टर शेत जेन्ना रेडी जातलें तेन्ना एक व्हिडिओ बारीकसो अपलोड करपाक. सो तुमी सांगाय इफ अपलोड करपा जाल्यार कमेंट माराय प्लीज. आनी सो मागीर मेळया. Thank you so much for watching. Keep supporting, keep loving. Until then, bye bye. See you soon in the next video. So ride safe, ride hard. Thank you so much. आणि बरें.